पयलीं आज आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी यांचो वाढदिवस आसा। आमच्या सगळ्या वतीन आमी तांकां बर्थडेच्यो शुभेच्छा दिता आणि जे तांणी आमकां काम करपाक सांगलां ते आज कामाचीच ही एक पावती आसा। म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर आमी म्हणटा की काम जावपाय म्हणून आज मांगरा भितरलो हो सगळ्यान एंड भाग हो सगळ्यान। आणि ह्या हांगा उदकाचे खुबशे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, ह्या सगळ्या बिल्डिंग्स हांगा आशिल्ले ते उदकाचे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले। सो जेन्ना तांणी आमकां सांगलें तेन्ना रोखडेच आमी आमच्या इंजिनियर्सांक सांगून आमी तो प्रयत्न केलो पयलीं कितें प्रॉब्लेम आसा तो। मागीर आमकां कळ्ळें की लायन तांची कोरोड जाल्ल्या कारणान ती नवी लायन घालप आनी नवी लायन घालता आसतना आनी हें करून मोठी लायन घालप हें आमी ठरयलें। त्या अंतर्गत आज हें काम आमी आज सुरवात केल्ली आसा। आज बऱ्या दिसा म्हणजे आज आमचे सकाळसून कार्यक्रम चालू आसा। स्वच्छता ही सेवा जे आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान सांगलां ते प्रत्येक आज देशभरात प्रत्येक बुथार म्हणजे आज चालू आसा। आज आमचे 46 बूथ आसा, 46 बुथांनी आज हे काम चालू आसा स्वच्छताचें। आणि हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता जी एक कल्चर एक क्लिनलीनेस कल्चर आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान आमचे भितर घाला तो सगळ्यांनी करचो। आपले सोसायटी क्लीन दवरच्यो, आपले आमी रस्ते म्हणना पूण आपली सोसायटीच क्लीन दवरली जाल्यार आमचो वाडो सगळें क्लीन जावंक शकता। आज हें काम सुरू करता आसतना सगळ्या लोकांचो सदांच म्हाका सपोर्ट ह्या हाका लाभिल्लो आसा। आणि हाजेय फुडें हांव तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता कितेंय तुमचे इश्यूज आसल्यार तुमी पयलीं आमच्या कानार घाला, भायर खंय सांगचे पयलीं आमकां सांगात। सो आमकां तो प्रॉब्लेम कळटलो, नाल्यार आमचे ऑफिसूय आसा 24/7 आमी सदांच तुमचे सेवेन आसा। पूण जो पर्यंत आमकां कळना तो पर्यंत आमकांय तुमचे पर्यंत पावपाक हें जाता। सो आज बऱ्या दिसा म्हाजें काम सुरवात जालां आणि ह्या कामासून म्हाका दिसता उदकाचे जे इश्यूज आसतले ते सॉर्ट आउट जातले। हांगा उदकाचे प्रॉब्लेम आसले, खूब जाण हांगा टँकर हाडून परत घालताले। सो हे आयच्या दिसा हें काम स्टार्ट जालां आणि रोखडेच म्हणजे आमी फक्त पावसाक रावल्या। हो रस्तो पसून आमी सगळो एवरी रोड म्हणजे मोस्टली ऑल रोड्स इन वास्को टारिंगाचे आमी प्रपोजल्स पास जाल्या, वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो आसा। आणि पावसाक रावल्या कित्याक पावसान आमी हें काम करूंक शकना, कित्याक वास्कोन पयले आमी खड्डे पडिल्ले आसता तरी पूण आमी लेयर घालो जाल्यार तो रोखडोच दुसऱ्या दिसा वता। सो ह्या पावसा पर्यंत हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की रावचें म्हणून। खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी वास्को भितर जावपाच्यो आसा आणि हे सगळे लोक जे हांगा दिसता हांणी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा। पयलींय बी जेन्ना हांव कांय नाशिल्लो तेन्नाय बी सपोर्ट केल्लो आसा। सो तांचे पुराय मागण्यो पूर्ण करपा खातीर आमी तत्पर आसा सदांच, इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां। निवडून आयल्या उपरांत तेणी ह्या वाड्या खातीर ह्या परिसरा खातीर आनी गांवां खातीर खुबशे बरे कार्य केल्ले कडेन आसा। उदकाचो जो प्रस्न आज ते आमचे मुखार सॉल्व करपाक लागून आयिल्ले कडेन आसात, हो प्रस्न खूब जुनो जावन आसा। गेल्ली 30 वर्सां हो परिसर ह्या उदकाक लागून खूब त्रास भोगता। आमकां तर खबर आसा की एक वेळ अशी आशिल्ली की आमी गेल्ले 25 वर्सां पासून दर दिसा एक 2 टँकर हाडून बिल्डिंगेंतल्या लोकांक आमी मदत केल्ली आनी खुबशे प्रयत्न केले, कोर्टान पर्यंत गेले, पूण तो इश्यू सॉल्व जालो ना। आनी शेवट आमी स्वता लायन घालून उदक घेतल्ले कडेन आसा। त्यामुळे आज दाजीच्या आशिर्वादान आनी सहकार्यान जी मोठी लायन घालपाची प्रयत्न जाला हो खरोखर स्तुत्य आसा आणि ताजे बद्दल आमचे पूर्ण सहकारी दाजीबाईक आसतले। प्रॉब्लेम जाल्लो की उदकाचो एक व्हडलो इश्यू आशिल्लो तो आमी सॉर्ट आउट करपाक हे केलो आनी दाजीबाई तेंच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन वचून ते सगळे सर्वे करून हे करून मागीर त्या प्रमाणे अशें डिसिजन जालें की पायपलायन आमची मोठी करपाची। आनी त्या प्रमाणे आज नरेंद्र मोदीच्या वाडदिसाच्या निमतान आमकां तो आज दीस मेळ्ळो आनी बरो शुभमुहूर्त मेळ्ळो आमकां त्या निमतान। आनी दुसरें ह्या सायडीन न्यूटन अपार्टमेंट्स म्हणून एक आशिल्ले तांकां तसोच उदकाचो प्रॉब्लेम आसलो, तशेंच दाजीबाईन थंय सुद्दां आमचें हें केल्लें आसा, सहकार्य केल्लें आसा। तांकांय उदकाचो प्रॉब्लेम इश्यू तेणी सगळो सॉल्व केल्लो आसा। आनी ह्या फुडें सुद्दां हांव दाजीबाईक तें सांगता आमकां असोच सपोर्ट करीत राव, तो हरशीं आमकां करताय बीन आनी जातीन लक्ष दिता हें तेजें मेन हें आसा। व्हेरी डावन टू अर्थ पर्सन आनी देव बरें करूं म्हणटा दाजीबाई आमच्या एका कन्सर्नाक हें दिल्या बद्दल। आनी उदकाचें आमचो मेन म्हणजे तान म्हणजे उदक जाय आसता लोकांक तेजें एक स्वप्न पूर्ण जातलें खूब वर्सां। थँक्यू वेरी। आमचो दाजीबाई हांगा उदीक दिवपाचें म्हणल्यार सगळ्यान व्हडलें काम। कितलेक वर्स जाले आमचे हांगा उदीक ना म्हणून प्रॉब्लम जायत आसले, सांगीत आसले, कंप्लेंट येत आसले, पण हे दाजीबाई फुडें सरलो आणि हे सगळ्यांचे हांगा तान म्हणटा तें सगळें हें केलें आनी हें आमकां बरें दिसलें। आनी आमी म्हणटा दाजीबाईक अशें सगळें काम करीत रावपाचें आनी सगळ्यांचें काम फुडें पावपाक करपाचें।